The Goa Forest Festival received a huge response from Goans and tourists alike, with the events emerging as the vibrant showcase of state's rich biodiversity and cultural heritage. The younger generation showed keen interest in traditional medicinal plants, while tourists were captivated by Goan's traditional Kunbi fabric and saris. The blend of biodiversity knowledge with traditional Goan folk dances created a well-coordinated and engaging experience for visitors. किती वर्ष झाली हो व्यवसाय मोर देन 80 years. 80 मोर देन. पहिलं माझा काका, त्याच्या पहिले बापू, आजो आणि आजो बापू. तो व्यवसाय हय कसो तुमका दिसता तो वाढत होता काय कमी जायत होता? वाडटा पूण मोस्टली वाडपाक अशें फेस्तांक जात्रांक चड वता. आणि तुम्ही कितलो तुमचो म्हणजे टाइम ह्या व्यवसायाक दिता दिसाचो? आमी अशें चडशी फेस्तां जात्रा फेस्ताक आणि जात्राकूच चड व्यवसाय जाता. आतां तर मोस्टली आतां जात्रेक जावंक लागला. पयलीं फेस्ताकूच जातालो. सो आतां मोस्टली वाडला, जात्रांक लोक वाडले, सो त्या कारणान हें जाला. आणि राज्य सरकारचो हो उपक्रम तुमकां कसो दिसता? हो बरो उपक्रम, पूण असो फेस्टिवल पणजेन पयले फावट जाला. हाज्या पयलीं आमी दर वर्सा आमकां हेरिटेज गावता, सो सालिगांव. कितें कितें आसा तुज्या स्टॉलार? हाजे पळय गांवठी औषध आसा, आयुर्वेदीक आसा, गोड आसा, केळी आसा, हळदी पावडर आसा, कणगां, झाड कणगां, काटे कणगां, सोलां, आळवा माडी, कारांदे आसा, चिरको आसा, पणस आसा, मिरची आसा. बरें, आमकां तुज्या हांगा स्टॉलार गोड दिसता, वेगळ्या पद्दतीन तुवें हाडला, विकपाक हाडला ते, आनी मातशें सांगता कितें कशें आसा तें आनी आमकां दाखयता? केमिकल बी कांय ना, आमी स्वता गांवठी गोड उसाचे गोड ते दाखयता. हय. कितलो टाइम लागलो हेका करपाक? ते खूब टायम करता, ते येड म्हणून थंय करता, तेंच्यांनी आमी एकट्या कडल्यान घेवन उकते घेवन हांगा हाडला सप्लाय कशी करून. दिता तूं ती वडकी ती? आतां ही 300 रुपया मडकी. आणि तेचे हे कशे म्हणजे टिकतले कितले दीस ते? हे आतां अंदुशान न्हू, फुडें हो दीस म्हळ्यार वयतू, ह्या मडक्यांक दवरल्या मुखार म्हळ्यार उरता. अशें? हय. आणि आमी पळयला की तुवें काय वखदां हाडलेली आसा थोडी गांवठी, ती कसली कसली वखदां आसा दाखयता मातशी? हे पळय, हे आसा मुतखड्याचें औषध, मुतखड्या फातराचें फातर, किडनी स्टोन म्हणटा तें. हय. आनी हे दातूचें म्हणटा, दातूचें म्हळ्यार जॉयंट पे बी दुखता पळय, जेवण नाका, पोटा भूक बी लागना जाल्यार हें कडो करून घेवपाचो. आनी हे तोंडासा बी जाता आसतना रक्त बिक्त पडटा पळय बिकाचें म्हणटा, तेजें वखद कसाय करून कडो घेवपाचो. वेलवेट एप्पल म्हणून एक हा, तो हांगा चडसो असो हांगा आमच्या गोंयान अवेलेबल हो दिसना, खंय अशें मार्केटान पासून दिसना. सो हे आमी लोकांक खातीर दाखयता की आमच्या बायोडायवर्सिटीत कितें मेळटा अशें रानान आमच्या, ते आमी हांगा डिस्प्ले केला लोकांक खातीर. सो हे पळय, हे एक 7 अंकी म्हणून हे एक हा, हेचो चड उपयोग हा. सो हेचो इवन कॅन्सराक पासून यूज जाता. सो ते आमी लोकांक खातीर दाखयता की हांगा बाबा हेतून आमच्या रानांतसून पासून गांवठी उपाय पासून लोक यूज करू शकतात. त्या भायर तरणाटी जी भुरगीं आसा तांकां बऱ्योचश्यो डेली युजाच्योय गजाली खबर नासतले, तातूंतल्यो खंयच्यो खंयच्यो गजाली आसा? हांव हांगा पळयता मिरी आसा आनी असळी आसा, असळे आसा आमच्या कडेन. इवन ती ही पळय पिंपली पासून आहा, शेतावरी पासून आहा, हे आमचे नॉर्मल अशे दारांनी पासून लोकांच्या आसता. हय. तुमच्या हांगा स्टॉलार म्हाका भाजयो दिसता, खंयच्यो खंयच्यो भाजयो आसा सांगता? ही मुळ्याची, ही काटे कणगां, ही काकडी, ही वाली कणगां, हे गंजण, हे वांगे, चिटक्यो, इरवील, भाजी, ही भाजी जाली. हे सगळे आमी केप्यात जाला सगळ्यो? हय, केपें. आमी थाली पळयता हांगा, ह्या थालीन कितें कितें आसा? हो दोणो आणि ही पोळी आणि हो तवशा लाडू, तवशाचो, कुळीद आणि झाडकणगां भाजी, हे नाचण्याचे तिजण आणि गंजणाचे कसाय.
गंजण गंजण कितें दिसता अशें फेस्टिवलान तू कितें कितें शिकता? हिस्ट्री ऑफ गोवा आणि क्रिएटिविटी. आनी आतां कितें कितें घेवन वयतले तूं हांगच्यान? हांवें सद्या तरी मटके घेतल्या आणि ते मुखाल्यान चणे घेतल्या. आनी हांगा आमी पळयतात पळय अशी वखदां बी घेवन आयलात रानांतल्यो बी. हे तुवें केन्ना वखदां पयले तुका खबर आशिल्लें? म्हाजो पप्पा पुलिसान आसा सो तो आमकां तेच शिकयता. कितें वेगळें दिसलें ह्या फेस्टिवलान तुका? वेगळे अशें म्हणल्यार चडशे गोव्याचे कितें आसा न्हू सगळे हांगा रेडी करता म्हणजे डिफरंट साडी ते हेचे बीन सूप बीन कितें आसा न्हू सगळे हांगा रेडी करून ती दाखयता आमकां अशें. वखदां बी शिकोवंक मेळ्ळी तुका हांगा कितें रानांत? आयुर्वेदिकाचे कितें आसा वखदे भाजी बी हेचे गांवठी भाजी बीन आसता ती घेवन बसलात. आमकां हांगा डेमो दाखोवपाक घातलेले आसा. आमी सोण्णा पासून कातो तयार करता, कात्या पासून मागीर मॅट घालता, दोरया कलर करता आनी मागीर अशी मॅट तयार करून आमची रेडी जाता. ताका मागणी कशी आसता? लोक घेतात? घेता लोक वापरता ती घेता. हय. What has attracted you towards the textile? Actually, I like everything which is handloom. So I own everything which is handloom. So yeah, that's what's attracted me because this is a typical work of Goa. And she's actually a master weaver. And this is very good for this weather. You know, it's very good for humidity and stuff. So it's good quality stuff. And also because, you know, it's good to support government doing good work. And yeah. I was about to ask you, what would you like to say about the festival which Goa government has organized? So, you know, actually, I think I quite appreciate the Goa government that they try to take care of every kind of community. So, whether it's the carnival or whether it's the Shig Mahotsav or whether it's the film festival or it is something like this, I think they really make sure that they cover all the bases and make sure that every kind of community, this is a diverse community that lives in Goa, can be kind of their needs can be fulfilled in terms of what they want to see. पणजे ताळगांवच्यान आयला आनी कितें वखदां हाडल्या थोडी गांवठी म्हणजे फुगांव कुरुरे हाजे खातीर खंय ते मेळना तिणें ते हाडलां ते झरोवन घेवप आनीक तिजे कडेन आसा वखदां कित्या खातीर गे ती डायबेटिसाची मुतखड्याचे सो ही गांवठी रानटी वखदां तिणें हाडल्या आनी तिणें गांवठी हें गोड ऑर्गेनीक हाडला. तुम्ही ह्याच्या पयलीं केन्ना ह्यो अश्यो वखदां बी पळयल्ली काय? हे पयले फावट? ना लोकोत्सवान काय केन्ना तुमी पोरूं आशिल्ली न्ही गे कला अकादमी ना तेन्ना पळयल्ली ताणीच हाडिल्ली ती. अशे महोत्सव तुमकां कितें दिसता कशे आसता हे महोत्सव आनी अशे महोत्सव जावपाक जाय? म्हाका आवडटा हें गांवठी सगळें व्हरपाक. पयलीं पासून आमी अशाच वातावरणान वाडिल्ली म्हणजे अशें गांवठी खावनूच. आतां मेळना न्ही आतां सगळें बाजारांतल्यान घेवचें पडटा कॅमिकलाचें पूण हे ल्हानपणान आमी अशें खावन अशें गांवठी सगळेंच खातालीं म्हणून आवड आसा ताजी म्हाका.